Page number 5, A10. Deva mukhar upo rausha, amche modlia favokona, favona stana funkya mogan, deva nam kaet kagelia, favona stana funkya mogan, deva nam kaet kagelia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आयज आमी बागयोंत जाकोब दोरमदूत हाचें फेस्त समरुमता. ही जावन आसा परब. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, सदांचे भाशेन तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता. आयज आमी भुरग्यां पासत मागया. भुरग्यांक कशे भाशेन दिशा दिवंक जाता. आमच्या उदाहरणांचेरूच तांचें जिवीत अवलंबून आसा. आमी तो तांकां बरी देख दीत जाल्यार तांकां ती देख मेळटली. पूण आमच्या कोन्यांनी उतरांनी कोन्यांनी तांकां तें पळोवंक जाय. तर आमी सगल्या आमच्या तरणाट्यां पासत मागया. देवान तांकां बुजवण दिवची, तांकां वायटा विघ्नांतली निवारची, तांकां सारक्या मार्गार हाडची. हे सगळे मागणी ताचे पासत आमी करया. आनी तुमची खाजगी मागणी तेसां आसा ती मनांत धरून आनी ह्या मिसाचें जें खेरीतीन तेसां आसा तें मनांत धरया. आनी ह्या मिसान वांटो घेतना पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचें भोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपुदिदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Amen. सुम्या काकूत कोर, Somya kakutkor. क्रिस्ता काकूत कोर, Krista kakutkor. सुम्या काकूत कोर. Somya kakutkor. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोरपोदेदाद देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकळूत कर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. सोरपुदेदारा सासणाच्या देवा, आपल्या रोगताची मोर घालून जेजूक साक्षी दिवंक तुज्या दोरमदूतां भितरलो पयलो बागयोन जाकोबाक तुवें विंचलोय. ताचे साक्षे वरवीं लोजे आनी भिरांती विर्णे भावार्थ बोरगोट उचारूंक आमकां धीर मेळूं आनी ताचे विणवणेन सगळी पवित्र सभा शांतीन आनी संस्कायेन तुजी चाकरी करूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. बागीवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, असली व्हडती पदवी देवासून येता आनी आमचे थावन उपजना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. सगल्या जिनसांच्या कश्टांचो भार आमी सोंसता
पूण चेपोन पडना आमी गोंडोलाक सांपडटा पूण निराशी जायना पिडापीड भोगता पूण वसाद पडना आमकां खाला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावनात आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिसती पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडीन व्हरता जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिसती पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आधीन करीत आसात हे भाशेन मरण आमचे सोवें आपलें काम करीत आसा पूण तुमचें सोवें जिवीत आपलें काम करीत आसा हांवें सोत मारलें देखून हांव उलयलों अशें बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें मन आसून आमी सोत मानता देखून आमी उलयता आनी जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जीवन केला तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे बरोबर ताचे सरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणा हें सगलें तुमच्या बऱ्याक हे परी कृपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडोवं देवाचें उतर हें देवाचे वळखार देवाच्या उतराक आमचो जबाब रोडण्यांत दुकानी बोमतात ती गायनां गावून करतात लुवणी म्हणुया रोडण्यांत दुकानी बोमतात ती गायनां गावून करतात लुवणी सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपनशें दिसलें तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां आमचो जबाब रोडण्या दुकानी बोमतात ती गायनां गावून करतात लुवणी ऑन बावाडती लेगून म्हणूंक लागले कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात ओय व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं आमचो जबाब रोडण्या दुकानी बोमतात ती गायनां गावून करतात लुवणी जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा रोडण्या दुकानी बोमतात ती गायनां गावून करतात लुवणी आमचो जबाब रोडण्या दुकानी बोमतात ती गायनां गावून करतात लुवणी वेतां वेतां दुकां बरीं चुरलीं आतां घेवन बोमचें बी येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचें बरें आमचो जबाब रोडण्या दुकानी बोमतात ती गायनां गावून करतात लुवणी उद्गाराक उबी रावया Soy, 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 Sorvespora. Soy, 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 Sorvespora. Soy, Sorvespora. Soy, Sorvespora. Soy, Sorvespora. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात Soy, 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 Sorvespora. Soy, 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 Sorvespora. Soy, Sorvespora. Soy, Sorvespora. Soy, Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेवे दिव्याच्या पुताची आवय जेजू सरशी आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागोवंक आयलोले भाशेन ताच्या पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें तुका कितें जाय तिणें म्हणलें ह्या म्हज्या दोगां पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्याक दाव्या हाताक तुज्या राज्यांत बसूंक लाय जेजून पोत्तीपाळ केलो कितें मागतात तें तुमीच नकळोत हांव पियेतलो त्या पिवण पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जायत ताणें म्हणलें ओय जाता ताणें तांकां सांगलें
म्हज्या पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात पूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना बोगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केलां तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगां भावांचेर तिडले. पूण जेसून तांकां आपणाचो शिंयापून हाडून सांगलें, ओन भावार्थ्यां मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणोत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपली चाकरेक लावंक न्हय बोगोर हेरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडूने पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जाणो कशे भाशेन आयज आमी बागेवंत जाकोबाचें फेस्त समोरमता आनी वो जाकोब जावन आसलो जुआंवचो भाव आनी ते दोगूय जाण मासळी मारणारे आसलेले. ते आपल्या बापाय जेबेदी बरोबर वावुरताले. तांकां जेजून आपयले. हे दोगूय जाण भाव आनी पेद्रू ते तेगूय जाण तांकां एक स्पेशल म्हणल्यार हितून जागो जेजू बरोबर आसलेलो. तांकां तो त्या भुरग्याक जे मेलेले आसले ताका जेजू उठोवंक वेता तेन्ना बरें करूंक वेता तेन्ना त्या तेगांक घेवन वेता. दुसरें म्हणजे जेजू बरोबर ते दोंगरार आसतात. जेन्ना जेजूचें रुपांतर जाता तेन्ना हे तेगूय जाण आसतात. गेत्सेमनी मोळ्यान जेन्ना जेजू कोश्टावतालो तेन्ना ते तेगूय जाण आसलेले. ते भारी भियेल्ले. आनी आयज आमी पळयता कशे भाशेन तांची आवय म्हणटा, हांकां दोगांयकूय तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसय तुज्या राज्यांत. म्हणटच जेजू तांकां कितें म्हणटा, तुमी म्हजे बरोबर जियेतले तेन्ना पदवे पासत न्हय, सेवे पासत. सेवे चाकरीचें जिवीत आमचें जावंक जाय. आपलेपण न्हय, दुसऱ्यांचें जिवीत पळोवंक जाय आनी तांचे पासत आमी वावरूंक जाय. आमचें जिवीत दुसऱ्यां पासत आमी खर्चूंक जाय. तुमच्यान तें करूंक जातलें? ते म्हणटात वय. म्हणटात जागोय तो म्हजे कडेन ना, तें सगळें बापायच्या हातांत आसा. म्हणजे हे भाशेन जेजू दाखयता की आपुणूय खालतो आसा, तुमी खालते जावंक जाय. आनी जाकोब खालतो जाता. जेरुसल्याक ताका पयलो मार्तीरचो इनाम मेळटा. ताका हेरोद धरता आनी सगळे फुडें तांची तकलीच कातरून उडयता. पूण थंयसर कितें जालें, जो ताचे बरोबर गेल्लो ताका मारूंक, तो काळजीदार ताची पळोवन इतलो थटकता आनी तो ताचो नमुनो पळयता की तो भियेना. सारको गाबरनासतना जेजूक तो साक्षी दिता. आनी हें पळयल्या उपरांत ताचें मन बदलता आनी तोय जेजूक आपलो धनी म्हणून पत्करता. आनी हे दोगांयकूय त्याच वेळार होच इनाम मेळटा. दोगूय जाण मार्तीर जाता, दोगांयकूय मारतात. पूण मारच्या आदीं तो ताका एक उमाव दिता. कित्याक ते दोगूय जाण जेजूच्या मोगांत जेजूची सेवा करूंक दुसऱ्यां पासत आपलें जिवीत वारोयतात. म्हणून ते दोगूय जाण एकवटोन हे भाशेन देवाक कारगां दितात. म्हणटच म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी पळयता कशे भाशेन जाकोबान आपलें जिवीत जेजू पासत वारयलें. आतां जेजू आमकां सांगता, आमी पयलो वयलो स्थान घेवंक फावना, आमी खालते जावंक जाय, सेवा चाकरीचे जावंक जाय. आनी पयल्या वाचपान आमी पळयता
हें कित्याक लागून घडोवंक शकता आमचे मदें कित्याक बावतिजमा वरवीं जेजू आमचें सवें आसा आनी ताका जितली आमी हाजीर जाता तेन्ना ताचें जिवीत जेजूचें जिवीत आमचें सवें आमी जियोंक लागता जशें म्हणजे ताका नाकारलो ताका पयस केलो तेच भाशेन आमकांय पयसा येतली पूण आमी भिवंक फावना कित्याक तो आमचें सवें आसा आनी जशे भाशेन देवाचो पवित्र आत्मो जेजू सवें वावुरतालो तेच भाशेन जेजूचो पवित्र आत्मो आमचें सवें वावुरतलो आनी आमकांय पुनर्जिवंत करतलो तर आमकां भिरांत ना मेलीं जाल्यार आमी भिवंक फावना आतां हें आमी कशें भुरग्यांक परगट्टले आयच्या दिसा आयच्या काळांत भुरगीं चडशीं मोबायलार आसतात आतां मोबायलार कितें जाता त्यो गेमी पळय खेळटात थिंचो सगळें तांकां जाय पळय तशें जाता आतां ती मागीर कितें समजूंक लागतात की जिवितानूय तशेंच आसा म्हणून आनी थिंचोर तो अंतर तांकां अणभवंक मेळटा आनी खूब फावटी ती निराशी जातात हाका लागून त्या मोबायलाचेर जें कितें चलता सायबर स्पेसान ते भाशेन संवसारांत चलना हाका लागून हो अंतर पळय आसा तो तांकां खूब फावटी त्याच हातूनच रावन तांकां दवरता आनी ती मागीर ऑब्सेसीव कंपल्सिव डिसऑर्डर कशी जाता आनी सगळ्योच मोबायलारच्योच आसतात त्या संवसारांत ती जियेतात पूण मागीर वाडोवंक जाय न्हय परिक्षाक दिवंक जाय दुसरीं कामां करूंक जाय मागीर कामाक वचोंक जाय काजार जावंक जाय मागीर थंयसर डिफिकल्टी मेळता तांकां तें भोव कठीण जाता तांकां कित्याक लागून जें मनांत आसता तें जिवितान ते भाशेन घडना हाका लागून तांचे बरोबर आमी उलोवंक जाय ती म्हणल्यार तूं आमचे कडेन उलोवची ना खूब फावटी ती कितें म्हणटली तुमी आमकां समजोनात पूण समजून घेवच्याक आमी तांचें आयकूंक जाय तांकां आदीं फुडें सांगूंक फावना हें करूंक जाय तें करूंक जाय म्हणून पयलें तांचें समजून तांच्या संवसारांत आमी सामील जावंक जाय आमी पळोवंक जाय कितें चलता पळय तें आनी त्या प्रमाणे आमी मागीर तांकां मार्ग दिवंक शकतले नाजाल्यार तांकां दाखोवपाक आमच्यान जावचें ना तर ही कृपा आमच्या सगळ्या बायक आनी मांयक वडिलांक देवान दिवची समजिकायेची आनी तांचे बरोबर रावन तांकां समजून घेवची आनी भुरग्यांकूय ती फुरसत मेळच्या की हें तांचें जिवीत आनी चिंतप वेगळें आसा आमचें वेगळें आसा तें थंयसर तांकांय ती करपा मेळच्याक दुसऱ्यांचें आयकोपाक वडिलांचें चड करून तर म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो इतलेंच न्हय तांचेय मदें खूब फरक आसात कित्याक ते वेगवेगळे प्रोग्राम पळयतात आनी काजार जाली म्हणटच तांकांय तशेंच जाय आपलेंच करूंक जाय आनी आपल्याक कित्याक जावंक लागलेलें आसा कित्याक आयज काल भुरगीं म्हणल्यार तूं एकूच आसता पूण सगळें आमी ताका दिता आनी तें मागता तें ताका मेळटा मागीर काजार जाली म्हणटच तें जायना आनी हाका लागून खूब त्रास तांकां जातात भयणीनो आनी भावनो आमी आमच्या सगळ्या तरणाट्यां पासून मागया देवान तांकां पवित्र आत्मो दिवचो आनी ती अदीक आनी अदीक पवित्र आत्म्यान भरोवन तांची मनां जीं आतां कवळीं आसात तातूंत देवाचोय एक अणभव तांकां घडचो आनी देवाच्या पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान तांचें जिवीत चलोवंक तांकां घोटाय मेळची कृपा मेळची आनी बळूय मेळचें तर आमी तांचे पासत मागया भाग्यवंती नासान हेच भाशेन सगळ्या जाणांक भुरग्यांक तेच भाशेन मार्गदर्शन दिलें आयकोन तांचें म्हणटच आमी तेच भाशेन एकामेकाचें आयकोंक सदांच पयले सुवातेर जेजूक एकवटून रावया ताचे शक्तीन आमचे कडेन सगळें बरें आमच्या तरणाट्यांक करूंक जावंक लागतलें सगळें हात जोडया आनी तांचे पासत आमी मागया प्रत्येक सुस्कारांत आमी जेजूक एकवटून रावत तर जेजू आमचें सवें जियेता तो तांकांय गोठाय दितलो आनी तांचें सवें जेजू आसा ताका आमी एक जावन हे परी भितरल्या भितर तांकांय आमी गोठाय दिवंक लागतले हें आमचे कडेन जायना पूण ताचो पवित्र आत्मो आमकां ही गोठाय दितलो आनी सगळें पासत आतां आमी मागया
सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोडशी येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Page number 29, C4. आमची पातका धुवून काडून निर्मळ काळजा तुका वोपून देवानी मुच्या मोदें सदां करूं शांती करूं आसा जेजू तुवेंच दिलो Jesu, tu és de l'amor gozoso, contigo has de tornar, waura toca pedo, samsar soglo o barbaro, dotremo kar baba pavo. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या रवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा सोम्या जेजून आपल्या कोश्ट मरणाची काल्स सगळ्या दोरुमदुतां भितर बागयोन जाकोबाक पयली पिवंक दिली त्याच सोम्यान आमचे खातीर घेतिल्ल्या रोक्ता स्नानाचो उगडास काडून हें पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पिता ताचे वरवीं सगळीं आमची पातकां धुवून काड आनी तुज्या पुताच्या कोश्टांनी वांटो घेवंक आमकां बळ दी ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर्वकालीन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जाकोब तुज्या रोक्ता साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळायताय देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वचे आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची
तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी साशणीक खरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुटपोर गोठुया. Sumia Jesu tuझे मरण आमी समोर ओपता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी यात्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दर मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माय सांगाती, तुजे पोती बाग्योन झुजे बाग्योन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदयदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूचे मागणे आमी भक्तीपणी म्हणून सगल्या आमच्या तरणाटे पासत आमी मागया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू.
आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 75, D47. Soy prítimog vosta, toi deva girasa. Soy prítimog vosta, toi deva girasa. Ektai kelia dekchidan, amka Jesu jamogan. Jesu amche dados bon, anonani vorte bon. Zoi pritimog vosta, toi deva girasa. Zoi pritimog vosta, toi deva girasa. मागुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या दोरमदुताची परब समोरुंबून ह्या दिनवासणेच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला. भाग्योन जाकोबा भाशेन ह्या संवसारांत जेजूच्या आपोवण्यांक पाळो दिवन आनी ताच्या कोश्टांचे कालशींतलें पिवन स्वर्गांत जेजूचे मोहिमेचे वांटेली आमी जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक भावार्थान बोरवाशान तुमी तुमचेच पासत न्हय पूण सगल्या तरणाट्या पासतूय मागतात. ती आमचो फुडार जावन आसा. आमी तांकां सदांच आमच्या मागण्यांत दवरया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. लॉयलाच्या भाग्योतीन आसा पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आंकवारमाचे राखणे खाल तुजें संवसारीक जिवीत सारकें सोडून आनी मन बदलून सगळे काळजान तुवें जेजूचो पाटलाव केलोय आनी बापाची व्हडान व्हड मोहिमा सोदून पवित्र सभेक चे चाकरेक तुकाच समर्पण दिलोय. जेजूचे आत्यार जावन आनी ताकाच फुडारी कसो धरून पवित्र सभेचे सेवेक आनी सोडवणेचे कामाक एक नवी जेजूची सभा तुवें घडोवन हाडली. हें सगट आख्ख्या मनशा कुळाक बापाचें एक व्हडतें देणें म्हूण ओळखून ताका आमी काळजांत थावन आर्गां दिता. आनी आतां तुज्या पावलांनी चलूंक आमकांय तुजो आदार मागता. जोणाकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योती नासा कडेन मागचें. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आदी फुडेंच आमी जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक दिनवासतांव आनी तुज्या उतरांनी आमचेंय जिवीत देवाक समर्पितांव. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 232, U3.